ह्या पाटी पळय नुस्त्याचो सिजन जो आसा टील डेट ह्या पाटी दोरयान नुस्तें ना. हें फकत कारण की हें आयज इलिगल पळय हें डिस्ट्रक्टीव गियर यूज करता म्हणून आयज नुस्तें ह्या सिजनाक भरपूर कमी आसा. रांपोणकाराक जावं नाल्यार बोटकाराक जावन ह्या पाटी नुस्तें ना. आनी हें फकत जालेलें आसा कित्याक हें इलिगल डिस्ट्रक्टीव गियर्स यूज करता म्हणून आयज जालेलें आसा. आयज एलईडी लायट फाटले 3 वर्सां आमी बोवाड मारता की हें गियर जें आसा बंद करचें. फाटल्या सिजनाक एलईडी लायट यूज करून 1,00,000 टन नुस्तें दवरलेलें आसा. एन्ड हें जें आसा ऑफिशियल फिगर आसा. अनऑफिशियली तेच्या कोण दोबरादन मारलेलें आसा. ह्या पाटी सिजन जे मनसून सिजन बॅन आयज वायलेट जालेलें आसा. ह्या पाटी मनसून सिजनाचेर बॅनाचेर टायमारूय इलिगल फिशींग जालेलें आसा. आयज 5 किलोमिटर भितर फिशींग जाता. आयज रिवरान फिशींग जाता. आनी ह्याच कारणा खातीर आयज हे नुस्त्याचो आयज ह्या पाटी ईल्ड जो आसा हे पडलेलो आसा. आनी आमकां दिसता आयज आख्खे सिजनाक ह्या पाटी नुस्तें दोऱ्यान मेळचें ना म्हणून. सो आमी मागता सरकाराक हे पळय जे लॉस जालेले आसा रांपोणकाराक तुमी पयले आमकां कंपेन्सेट करचे आनी हे जे इलिगल गियर्स यूज करता. आतां हालींच ह्या दिसांनी बूल ट्रॉलिंग चलता कुटमोन जेटीचेर. चार बूल ट्रॉलिंगाची बोट्यो अनलोड केलेले पयर कुटमोन जेटीचेर. सो आमी सरकाराक मागता हे जे इलिगल गियर्स आसा तुमी ताबडतोब हेचे एक्शन घेवचे. आनी आम ना जाल्यार हे नॉर्वे जशें जालेले आसा जे नुस्तें काबार जालेले आनी ह्या आनी सरकारान 5 वर्सां बॅन केल्लें नुस्तें धरप अशेंच गोंयांत जावपाचे टायम येयलोलो आसा. सो आमी मागता न्यू फिशरीज मिनिस्टर जो आसा फिलीप नेरी ह्या इश्यूचेर सिरियसली घेवचे आनी एलईडी लायट बूल ट्रॉलिंग जे आसा हे ताबडतोब बंद करचें म्हण आमी सरकाराक. गव्हर्मेंटान हेजेर मातशें लक्ष घालूंक जाय. गव्हर्मेंटान हेजेर मातशें चिंतूं जाय की आयज बोटकार फस्ट टायम आमच्या फिशींग इंडस्ट्रीन हे भाशेन 1.5 म्हयनो सुमार बोट्यो बॉम्ब उरल्या केन्नाच उरोंक ना. आयज आमी इतलीं वर्सां हो फिशींग धंदो करता आमचे बोटकार पूण हे भाशेन आयज कसलो प्रोब्लेम जावंक ना. हो फस्ट टायम आयज गोंया बेतूल पेंजीम सगळे कडेन जे फिशींग हे आमी हे करता बिजनस आयज लोक फिशरमॅन त्रासान पडलेले. डिझलाचे तेंचे जेवणाचे तेंचे सगळे तांकां आठवडो पयशे दिवचे पडटा खर्चाक. हे आयज धरून एक पात्रांव एक बोटीचेर एबाट 10 लॅक्स सुमार लॉस आहा. आतां हे 10 लॅक्स कशें बरोबर म्हयन्याक 10 लाख सुमार लॉस आहा. कित्याक सॅलरी तेंचें जेवण तेंचें डिझल सगळें हें तो हिशोब करतलो जाल्यार कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार आयज 10 लॅक्स पात्रांव एकलो पात्रांव आयज लॉसान आहा. पूण हें लॉस कशें भरपाचें. आतां फ्युचर जो आमचो बोटकारांचो हो फिशींग धंदो हे पर्सींग धंदो हो आयज बरो जातलो वास जातलो देव जाणा. पूण आमी रावता एज अ पॉझिटीव चिकोन की आमचो हे मुखावयले दीस बरे येतले म्हणून आनी आमी आमकां देया आनी एक बरें कॅश दितले अशें दिसता आमकां. हें मोर तर स्लो जालें हें तर वा तुफान तर गेलें हो उणी जालें जाल्यार नॅचरली अशें दिसता की नुस्त्याक दर्याक हे पावटी मोडतले.